कॅनलांतल्यान उदक येतलें अशें दिसता तुमकां? उदक येवपाक करूंक जाय म्हूण आमी तो कॅनल घेयला. तो कॅनल आमकां उदक खंयच्यान येतलें? आमी भाट आहा म्हणून आमकां तेका जमीन दिल्ली गव्हर्मेंटाक की आमकां उदक जाय म्हणून. जिनेर येताय चोयताय वयताय पूण कोण सारकें कांय कोन्नाय. कोणाचोय कोमो रडो पूण एकदाचें उजवाडू अशी गज सध्या केपें आवेडे वाठारांत पळोवपाक मेळटा. थळाव्या शेतकारांच्या म्हणण्या प्रमाण सुमार 15 वर्सां आदीं हो कॅनल पुरायपणान कार्यरत आशिल्लो आनी भाटा शेतांनी नेमान उदकाची पुरवणूय जाताली. पूण फाटलीं 15 वर्सां ह्या कॅनलांतल्यान एकूय थेंब उदक सोडूंक ना. अवजड गाडयांचो सतत येरादारी आनी देखरेखीचो उणाव हाका लागून कॅनलाचें व्हड प्रमाणांत लुकसाण जालो असो आरोप थळाव्यांनी केला. संबंदीत खात्याक कितलेशेच फावटी कागाळी केल्यो, फकत येवन पळोवणी करतात, उपरांत खंयचे कडेन कांयच ना. थळाव्यांनी WRD खात्याच्या कामाचेर गंभीर आरोप केला. सरकारान बेगोबेग कॅनल दुरुस्त करचो, उदका पुरवण परतून सुरू करची, जापसालदार आशिल्ल्या आड खर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी सरकारा कडेन केल्या. हो कॅनल तुमकां दिसता हो कॅनल असो आनी ह्या कॅनलांतल्यान उदक येतलें अशें दिसता तुमकां? ना. तेमी कितें केलां, एकल्या गेली हिंगा बेकरी चलतात ते ट्रक काडटा व्हडले पिठाचे आनी लाकडांचे ट्रक काडटा आनी तो इन डॅमेज करता. पावसान हिंगा सगळे तेगे गाडयो हें जाताय रोमताय भितर, त्यो रोमताय त्यो काडपाक तो फायर ब्रिगेड हाडटा. फायर ब्रिगेड हाडटा तेन्ना तो हो कॅनल डॅमेज केला तेणें. इतलोय कॅनल गेले त्या वर्सा तेणें आख्खो मोडून घायला हिंगसून. आनी तूं म्हाका सांग आतां हो कॅनल आमकां उदक खंयच्यान येतलें? तूं म्हाका सांग. हिंग उदक येवपाक करूंक जाय म्हूण आमी तो कॅनल घेयला, आमगे बाटां दिवन आनी कितें करून आमी हो कॅनल घेयला. सो तुमी आतां बरें तेका रस्तो आहा, रस्तो तो यूज कर तेगेले गाडयो व्हरपाक, न्हू व्हडले पिकअप व्हरपाक, न्हू व्हडले ट्रक व्हरपाक. सो तेणेय बी सांबाळपाक जायो आनी गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपाक जाय. आपणागेली प्रॉपर्टी डॅमेज करता ती, गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना. ते येताय चोयताय आनी वयताय आनी कांय कोन्नाय. आनी हो जुवांजीन इतली प्रॉपर्टी आमगेली हिंगसून थिंग वयता म्हणल्यार तो हे ट्रक घालून मोडून आमकां हिंगात उदक येना. आमगे बाट मोडटा. आमी सुपारी गायल्यो, आमी माड गायले, सगळे गायले, पूण आमगे कांय जावपाक पावना. कित्याक काय म्हळ्यार हे उदक आमकां मेळना. आमी उदक खंयचे हाडटलीं? आमी भाट आहा म्हणून आमकां तेका जमीन दिल्ली गव्हर्मेंटाक की आमकां उदक जाय म्हणून. सो आयज पासून हे उदकाक येना. इंजिनियर येताय चोयताय वयताय पूण कोण सारकें कांय कोन्नाय. बिश्ते येताय टेप लायताय आनी कितें कोत्ताय कोत्तो म्हणटाय आनी वयताय. आतां कितले वर्सां जालीं? हांव काजार जाल्यार हिंग 11 जालीं वर्सां. इतले म्हळ्यार तेमी आजून पासून उदक सोडलें. एक न्हू 2 कंप्लेन न्हू 3 कंप्लेन आहा. लास्ट आमी सीएमा लेटर केली आनी सीएमान आमकां ते आतां मनीस धाडलेले. आतां ते सांगून गेले आनी हांव हेजे मुखार चोयतले ते कितले पासून काम कोत्ताय ते हिंगा आनी कोन्ना जाल्यार हांव पोत्तून सीएमा लेटर कोत्तोलें की ते येवन चोयन गेले पूण तेमी कांय केलें ना म्हणून. म्हाका पयलीं सद्या हिंगा उदक जाय. मुगे मेन बाट मरोन वयता. आमगे कितें आतां गव्हर्मेंट म्हणटा की तुमी बाट कोराय, शेत रोयाय, पूण उदक मेळटा खंय उदक मेळटा? थिंगा उदक मेळना. उदक कोण दिना आमकां. आतां आमगे भाटां तूं जाणा सुमार 25 माड गायलो हांवें, कवते गायलोले, सगळे कवते मरोन गेले. खंयसून उदक हाडटले? मुगे घरा कोसून उदक हांव व्हरोन थिंग शिंपतले? आमकां कॅनल आहा म्हणून आमी ते बाटांक माडयो गायल्यो. कॅनल आहा म्हणून आमगे बाटां माड रोयले. खंय हाय? कांय ना. सो मुगे एक मागणें की तुवें आमकां मातशें हें उदक मातशें कितेंय तरी करून आमकां उदक सोडचें म्हूण हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता. प्लीज रिक्वेस्ट, कित्याक म्हाका उदक जाय आनी कांय नाका. ओके, आमी एक एप्लिकेशन केल्लें हिंगा उदका लागून आमगे हार्दा कॅनलाचें आनी जायते वर्सां जालीं 15 वर्सां सुमार जालीं उदक येयल्यार आनी तेजे उपरांत उदक येना आनी कॅनल सारको मोडून गेला आनी तो रिपेर करपाक कोणूय नाय. आमी जायते फावटी कंप्लेन केल्या. ते येताय कॅनला मनीस येताय चॅक कोताय वयताय पूण उदक हाडपाक खबर करना आनी तो साफूय कोन्नाय. साफ करपा म्हणून थोडे दीस येताय मनीस, आमी नाका ते कितें मातशें झाड कातरताय वयताय पूण उदक येयना. आनी आमगे माड आनी आमगे सुपारी माड बी जायते लायल्ले ह्या कॅनला हेका. ते आतां त्या उदका लागून ते मोडटाय. माड आनी नाल जाता तेय जायनाय. त्या पासत आमी गव्हर्मेंटा कडेन उपकार मागताय. कॅनलाक आनी टिचर जे आहा त्या ऑथॉरिटी तेणें उदक मातशें आमकां बेगीन
कॅनल सारको रिपेर करून उदक मातशें सप्लाय करचें आनी लोकांक मातशें आमकां सुसेग मेळूं आमगे कितें रोयता तें पिकपाक आमकां मेळपाक. गोमंतक टीव्ही खातीर प्रितानंद कुर्डीकार.